जो MOU sign जालो बिटवीन गोंय सरकार आनी शांतीलाल मुट्टा फाउंडेशन ऑफ पुणा, तो तसोच प्राथमीक स्तरा वयले शिक्षणाचो दर्जो आनी वाडचो आनी शिक्षण हे केवळ पुस्तकी शिक्षण, पुस्तकाच्या पानांतलेच शिक्षण उरचें न्हय, परीक्षेक उत्तरां बरोवन मार्क घेण्या पुरतेच न्हय, तर व्यक्तिमत्व वाडयणारे, इम्प्रूव्ह करणारे, व्यक्तिमत्व खुलयणारे आनी जेतूरसून केवळ सुशिक्षित नागरीक न्हय तर सुसंस्कृत नागरीक घडचो आनी फाल्यांचो आमचो ह्या देशाचो फुडार एक आदर्श जावचो। ह्या दृश्टिकोणांतसून व्हॅल्यू एज्युकेशन कॉन्सेप्ट हो आमी पद्दतशीर रित्या आमचे कडेन आसलोच, पूण in a planned manner we are implementing. ताणें ऑनररी काम करतात, गोव्या खातीर गोंयच्या प्रेमात खूब जाण पडटात। गोंय ही तशी ल्हान राज्य, we are bless place, सुंदर सोबीत आनी भगवंताचो वरदहस्त लाभलेलो हो हें राज्य आनी गोव्यांत सेवा दिणारी दिवपाक खूब जाण अनेक कडल्यान प्रस्ताव येतात, हे पळोवन खूब बरें दिसता।